सतत पडिल्ल्या पावसान लोकांक बरोच फटको बसला। अशाच पावसाक लागून साळेली 70 वाठारांत रावपी राजाराम गांवकर हांच्या घराचे छप्पर कोसळ्ळे त्या वेळार सुदैवान घरान कोण नाशिल्लीं म्हूण कितें दुर्घटना जावपाची वाटावली। सुटी आशिल्ल्यान भुरगीं खंय मामागेर गेल्लीं आनी राजाराम हे कामाक गेल्ले म्हूण समजता। दरम्यान छप्पर कोसळिल्ल्यान बरेंच नुकसाण जाला। मात ही गजाल जेन्ना थळाव्यो आमदार डॉक्टर देविया राणे हांकां समजली तांणी ताबडतोब मदतीचो हात फुडें केलो आनी जी कितें मदत करपाक जाय त्यो करतल्यो म्हूण तांणी सांगलां। माझे नाव चंद्रकांत कितें जालें हांगा? हांगासर सदांच पावस पडच्या लागून घर कोसळून पडलें मरून पडलें सकयल आनी कोण नसले म्हणून बरें जालें। भुरगीं गेल्या मामागेर आनी तो राजाराम सकाळचो कामाक वयता सांजचो येता। त्या कारणान आमी हांगा आसल्या कारणान आमी आतां हें केलें सांगलें तांकां पंचायती ज्या जाग्यार आतां ते छप्पर पडला त्या जाग्यार ती रावता। राजाराम रावतालो फाट भितर आसली वरती ते न्हिदतालो तो। ती आतां सुटी पडल्या कारणान ती मामागेर गेली नाल्यार ते तेंचेर पडटा। तेंचेर पडोंक शकता अशें न्हू कळना न्हू केन्ना पडलें तें कळना न्हू। रातचें आतां दिसाचें पडलें म्हणून तरी उपकार नाल्यार रातचें पडल्यार आनी त्रास जाता। तुवें तेका आतां सांगलां आतां? हय